दत्तू आबा, खंय गेलो रे तू? आज आमकां समेस्त गोंयकारांक तुजी गरज आसा. तुज्या मार्गदर्शनाची गरज आसा. आज जे गोंयांत घडटा तें सोंसपा सारकें न्हय रे. लोक अक्षरशः जिवाक विटल्यात. आज आमच्या गोंयांत गोंयकाराकूच वालोर नासो जाला. आमच्यो जमनी, शेतां, भाटां सगळे भायले घेतात. आमचोच लोक तांकां विकतात. डेव्हलपमेंटाच्या नांवाखाला आमची शेतां काबार केली. वचत थंय खून, चोरी, रेप, ड्रग्स चालूच आसा मरे. पुलीस फकत नांवा खातीर कोणा तरी धरता आनी मागीर कोर्ट तांकां सोडटा. आमच्या तरणाट्यांक सर्वीस ना. आमचे भुरगे आज बेकार. सगळ्यो नोकऱ्यो एकतर पॉलिटिकल लिडर आपल्याक जाय तांकां दितात वा भायले लोक सर्विसो विकत्यो घेतात. प्रायव्हेट कंपनींनी लेगीत गोंयकारांक नोकरी मेळना. नोकर भरती भायल्या भायर दुसऱ्या राज्यांनी करतात. इतलेंच न्हय, आमची आवय म्हादय लेगीत ह्या लोकांनी विकून उडयली मरे. आपा, खूब जालो तुजो हो वनवास. आतां पुरो. गोंयकारांक आज तुजी खुबूच गरज आसा रे. परत यो मरे. तुजो ह्या लोकांक मातसो तरी भंय आसलो. आतां हांकां रान मेकळें मेळ्ळा. आपा, यो रे बेगीन. बेगीन यो रे. तुजी वाट पळयता. येतलो मरे तूं. तुजें काळखांत घुस्पल्लें एक भुरगें. खरें हांव खूब ते लोकां पासत पयस रावलो. काळखान रावलो. कारण लोकांक हांव कितें उलयतालो तें आवडनाशिल्लें. तांकां तें दुखतालें. पूण आतां वेळ आयला की कितें तरी हाचेर करचेंच पडटलें. नाल्यार हें सगळें हाता भायर वतलें. हय, म्हाका परतो येवचोच पडटलो. म्हाका येवचोच पडटलो.